Author and poet John Agee has released his latest Konkani book titled Theme Rain Filled with Memories, Prayers and a Changing Goa, celebrating the cultural and emotional landscape of Goa through evocative reflections and stories. जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता कळकळीन हाव तुका फुलो मारता कळकळीन हाव तुका फुलो मारता फुल्याक तू माझ्या सदा घालून येता फुल्याक तू सदा माझ्या घालून येता मागणे म्हणजे तू ऐकून घेता मागणे म्हणजे तू ऐकून घेता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी कळकळीन हाव तुका फुलो मारता कळकळीन हाव तुका फुलो मारता आसा तू म्हज्या म्हऱ्यांत सुरूस म्हाका लागता आसा तू म्हज्या म्हऱ्यांत सुरूस म्हाका लागता तुज्या स्मरणांत हांव रंगून वता तुज्या स्मरणांत हांव रंगून वता तुजेच यादीन म्हाका शक्त येता तुजेच यादीन म्हाका शक्त येता दी मनाक शांती तुका हांव परता दी मनाक शांती तुका हांव परता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता कळकळीन हांव तुका फुलो मारता कळकळीन हांव तुका फुलो मारता तुझ्याच कृपेक म्हाका सगळें पावता तुझ्याच कृपेक म्हाका सगळें पावता संकश्टा वेळार तूं धांवून येता संकश्टा वेळार तूं धांवून येता तूच घडयता जिवीत फुडें तूं चलता तूच घडयता जिवीत फुडें तूं चलता पावला पावला तुज्या हातींत आसता पावला पावला तुज्या हातींत आसता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता जय देवी जय श्री महालक्ष्मी माता कळकळीन हांव तुका फुलो मारता कळकळीन हांव तुका फुलो मारता कळकळीन हांव तुका फुलो मारता साने वेळा तुला घरान मेळूक म्हाका यो रे वाऱ्या साने वेळा तुला घरान मेळूक म्हाका यो रे वाऱ्या चाप्याक फुलल्या चाप्या फुला घमघम वेचूक यो रे वाऱ्या चाप्याक फुलल्या चाप्या फुला घमघम वेचूक यो रे वाऱ्या सूर्य देवला पळय झाडां सूर्य देवला पळय झाडां पानां रंगल्या रंगन वाऱ्या सावळ्याचो खेळ चल्ला म्हाका सोदपाक यो रे वाऱ्या सावळ्याचो खेळ चल्ला म्हाका सोदपाक यो रे वाऱ्या कुणग्या कुणग्यांनी उदक व्हांवता कुणग्या कुणग्यांनी उदक व्हांवता उदकांत खेळूंक यो रे वाऱ्या गायता ओडून घमता झाडां सुपारी पुजूंक यो रे वाऱ्या कुणग्या कुणग्यांनी उदक व्हांवता उदकांत खेळूंक यो रे वाऱ्या गायता ओडून घमता झाडां सुपारी पुजूंक यो रे वाऱ्या झाडांचो वयर पोटाचो शिवर झाडांचो वयर पोटाचो शिवर पणस पिकल्या मुळांत पडल्या झाडाक शिवर झाडाचो वयर पोटाचो शिवर पणस पिकल्या मुळांत पडल्या पाडेली चडटा माड धरता नाल मोजूंक यो रे वाऱ्या पाडेली चडटा माड धरता नाल मोजूंक यो रे वाऱ्या सळसळ पानां परिमळ फुलां वेंगाय झाडां यो रे वाऱ्या सळसळ पानां परिमळ फुलां वेंगाय झाडां यो रे वाऱ्या ढोलार बडी मार शेसा ढोलार बडी मार शेसा जागे सासाय गोंयची वाऱ्या
जागर सासरा गोयची बऱ्या सांजे वेळार कुळा घरान मेळून तुमका यो रे बऱ्या सांजे वेळार कुळा घरान मेळून तुमका यो रे बऱ्या चाफ्या फुल्या अंबर वेचू यो रे बऱ्या अंबर वेचू यो रे बऱ्या साधू जायात गोंयकारांनो गोंय पळोवन गोंयांत येतले गोंय पळोवन गोंयांत येतले गोंयची तोंडां तोंड भर करतले गोंयचे जागे विकते घेतले तुमचे नांव सोडून आपल्या नांव लायतले तांचे फाटल्यान सोयरी लायली तांचे गांवचे भाव येतले गोंय तुमचे चोर मेळटा साधू जायात गोंयकारांनो साधू जायात गोंयकारांनो काजू पिळी सवाय ना केसिनो आसा खेळपाक तांकां दोंगर आसा तळी आसा दर्या कडेन रित्यो आसा गोंयचे जागे सवाय ना घरच बांदून रावताले गोंय तुमचे चोर मेळटा साधू जायात गोंयकारांनो साधू जायात गोंयकारांनो सुशागाद गोंयकार भावार्थी गोंयकार सुशागाद गोंयकार भावार्थी गोंयकार फोटो तांचे सगळे आपल्या नांवार करतले ते फोटो तांचे सगळे आपल्या नांवार करतले ते आयज आमचे गोंयकार बेकार जावन बसल्यात आयज आमचे गोंयकार बेकार जावन बसल्यात सरकारी नोकऱ्यो सोडल्यो भायल्यान दिल्यात जागे आमचे गोंयचे भायल्यान खाल्ले आतां तरी जागे जाया आसा ते राखून दवरात गोंय तुमचे चोर मेळटात साधू जायात गोंयकारांनो साधू जायात गोंयकारांनो साधू जायात आमच्या गोंयांत भद्रेवार सोबीत वतात तांचे पाट आमच्या गोंयांत भद्रेवार सोबीत वतात तांचे पाट माड माडयांनी सर्व रसला आंब्या पणसाची झाडां काड माड माडयांनी सर्व रसला आंब्या पणसाची झाडां काड दर्या घारा आपल्याता देगेक दर्या घारा आपल्याता देगेक एकाचेर एक विकार भडक धवे फुल्ल फेसान लोकांक दिसोवन परत जाग्यार वतात कडक धव्या फुल्ल फेसान लोकांक दिसोवन परत जाग्यार वतात कडक पाखरे निळ्यो दोंगर नायतात पिशे भुरग्या बाळांक चाराक सुन्ना चिचो आमल्यो भुरगीं भोंवतात झाडां मुळां लोक गांवचे सामके सादे आदार दिवपाक येवपी फुडें लोकांनो गांव नाकात सोडून येवजूनच म्हाका येयलोलें सुणी माजरां खेळटी रस्त्यार गांवांत तांचो आसा एक चाल सुणी माजरां खेळटी रस्त्यार गांवांत तांचो आसा एक चाल मनशाचे तर विचारूच नाका एकामेकाक आसता उगडें घाल देव बरें नाही तुपाचा वयत्न करता हांव समीक्षा वा परीक्षण करना हांव भाष्य करता म्हज्या मतान खंयचेंय साहित्य जर समजतलें जाल्यार त्या लेखकाक समजप खूब म्हत्वाचें बरोवप्याचो वाठार समाज संस्कृताय सरभोंवतण आनी काळ हाचो व्हड प्रभाव ताच्या लेखनाचेर आसता जॉन बाबाक समजून घेतना हांवें ताची असंख्य रूपां पळयलीं अष्टदासाचो विद्यार्थी गृहरक्षक दळाचो मानक कंपनी कमांडर माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचो अधिकारी तोही जॉन अग्यार गीतकार लेखक नेमबाज रिपोर्टर केंद्रीय मंत्र्याचो निधी सचिव वळेरी सोडपाची काम छात्र सैनिक आकाशवाणी दूरदर्शन कलाकार किती रूपां म्हणात जागरण सागर हे धारासा कलेची संस्कृतायेची कर्तुबाची ती सगळी एकाच कादरीक बनल्या त्या कादरीचें नांव आसा जॉन बाबाकिया ताळयो ताका वृक्ष मळावयलो रसीक प्रवासी अशें हांवें ताचें डेफिनेशन केलां वृक्ष मळांच्या पुलीस खात्यान कशें ताचें वेगळें रूप कवी म्हणून म्हज्या मुखार आयलें ताची पावलां वलयाची सांज असो काव्य प्रवास करता करता हांव मेकळेन पावली हात जॉन बाबान
त्या थेम्यांचो शीतळ शिवर आमचेर घाला. थेम्यांची मोती हांव चौकणी मुखचित्र वैभव साळगांवकारान कवितेच्या अर्थ आणि नांवां पुस्तकाच्या नांवांक न्याय दिवपाचो यत्न केला. फाटले 2002 बाबाचो फोटो पुरस्कार पत्र आनी म्हायती हाका वगैरे जाला. रिया ग्राफिक्स एंड टायपसेटिंग ऋतू ऑक्सिडाची छापणावळ आसलेलें पुस्तक दिपांजली प्रकाशनान आमच्या मुखार दवरला आनी हें पुस्तक जॉन बाबांक समर्पीत केला. आपली गरिमा करता सविता बाय मदियाराका. पान पाचांतल्यान जॉन बाबान आपल्या 2 उतरांनी पुस्तकांत कितें आसा हें मदीं ती कशें सांगला. ह्या पुस्तकांत 103 कविता आसा. सगळ्योच कविता सुंदर, पूण म्हाका भावल्यो ताचें हांव भाशण करतलें. भाष्य करता म्हणजे भितर 5 वाजता 15 मिनटांनी जावंक जाय. मदीं तरी उलयतलें. तांचे विशय निवडले. पयली घेता थेम्याची कविता. पावस फकत कविताच न्हय तर दरेका मनशाच्या मनांत भुरगेपण जागयता, भुरगेपणाच्यो यादी जागयता. कवी म्हणटा, पावसांत थेंब्या पोंदा अशेंच एक खीण रावन दिसता, भुरगेपण म्हजें आयज म्हज्या वांगडा नासता. ह्या पुराय कवितेक सैमुखी कवी पावसान चिप्प भिजत भुरगेपणांतल्या यादींनी भिजत रावता. कवीच्या भुरगेपणांतलो पावस ल्हव ल्हव कर्ण जाता आनी मागीर पावसार मोग फुलता. पावसा ओरे पावसा ह्या कवितेंत तो म्हणटा, एके सत्रेत रावन आमी पावसान पयलीं दिसतालीं, पावसाच्या थेंब्यावरी मनांतल्या मनांत वाजतालीं. कितली सुंदर कल्पना मनांतल्या मनांत वाजप आनी हे थेंबे वाजतात मनांत. तुमी पावसाचो आवाज आयकला? जेन्ना पावसाचे थेंबे पत्र्याचेर पडटात तेन्ना वेगळो आवाज येता. प्लास्टिकाचेर पडटा तेन्ना वेगळो आवाज येता. नळ्याचेर पडटा तेन्ना वेगळो आवाज. आनी जेन्ना आंगणांत पेटिल्ल्या रान्नीच्या इवळ्याचेर पडटा तेन्ना चुर्र करून जावपी आगेक वेगळो आवाज. अशे थेंब्यांचे असंख्य आवाज. आनी जेन्ना तोच पावस मोग्यांच्या काळजांत वाजता तेन्ना ताचो आवाज कसो येता ते जॉन बाबाक बरें खबर आसतलें. पूण हेच पावसाचे थेंबे मोग जावन मनाच्या मनांत ठवठवीत लागतात. तेन्ना कवी म्हणटा, टप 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 पडटा थेंब्यांनी पावस पिसो, सुकिल्लें मन भिजला म्हजें, मोगा तुका मार पावलो. अश्यो ह्यो पावस थेंब्याच्यो आनी शृंगार रसाच्यो कविता. ह्या पुस्तकांतले थेंबे फक्त पावसाचेच न्हय, मोगाचेच न्हय, तर देशभक्तांनी साडिल्ल्या रक्ताचें लेगीत आसा. देखीक रक्ता गळयली घडी पडली आमची भास, त्या वीरांची याद करा, देशाच्या सैनिका जय जय गोंय म्हजे. अश्यो जायत्यो लेखी आसात. जॉन आनी उक्ते मळब गेली 25 वर्सां म्हणजे सुरवाती स्थापने पासून जॉन आनी उक्ते मळब एकठांय आसा. जॉनान वेगवेगळ्या उक्त्या मळबांक उक्ते म्हणून आदार दिल्लो आसा. आज उक्ते मळब जॉनाचे एक थेंबे 5वे कविता सगळ्यांक नवें पुस्तक प्रकाशाक हाडटा, उजवाडाक हाडटा. तेन्ना तुमी सगळीं जॉनान बरें पावना आयडिया आसा ते खातीर तुमच्या परतून एकदां स्वागत करता. तुमकां परतून एकदां हांव येवकार दिता आनी म्हजी 2 उतरां हांगा सोदिता. कारण आज कार्यावळ कलर आसा जॉनाचें पुस्तक प्लस ताच्या फाटल्यान नागेश भोवराच्या नांवान ह्या म्हयन्याचें कवी संमेलन दवरलें आसा. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक मेळिल्ले बद्दल हांव मनापासून येवकार दिता आनी हांगा कितलें कितें बदललां तें पळोवन हांव अजाप जाता. म्हणजे म्हाका अजाप दिसता. जर गद्य हे जगा कडेन मानिल्ल्यो गजाली जाल्यार कविता हे हांवें म्हजेच कडेन केल्लें उलोवप. ह्यो कविता म्हळ्यार फाटल्या कांय वर्सांतल्यान शांत खिणाच्यो आनी दिसपट्ट्या जिणेचो एक सुंदर भाग. ज्या वाचक सुरेख म्हज्या वांगडा आसात, म्हज्या बरोबर राविल्ल्या खातीर तुमचे उपकार आनी जे पयले खेपे आयले तुमचे स्वागत. कविता बरोवप म्हळ्यार एक कळशान उजवाड धरपा सारकें, कळशान उजवाड धरपा सारकें आसता. हें पुस्तक वाचतना तो थोडोसो उजवाड तुमकां मेळटलो ताची आस आसा. आयचो दीस म्हळ्यार
म्हज्या खातीर खाशेलो, कारण कविताच्या रूपान हांव पांचवे खेपे म्हज्या मनांतले भाव उक्ते करता. अशें म्हणटात की कवी अशे लोक असतात जे अति अणभवतात आणि खूब कमी निघतात. आणि हे पुस्तक पळयल्यार म्हाका दिसता तें सामकें खरें. म्हज्या नव्या भुरग्याक म्हणजे पुस्तकाक आदर दिल्या खातीर देव बरें करूं. बरयल्ल्या उतरांच्या बळार आनी मुखावयली पानां चाळपाच्या झर्याक मानाचो मुजरो करुया. चियर्स. तुमच्या सगळ्यांचे उपकार हांगा आयिल्ल्या खातीर. लोक विचारता हांव कविता कित्याक बरयता काय म्हणून. खरें सांगपाचें जाल्यार जर आमकां घर दिता पूण कविता त्या घराचो प्राण. म्हणजे नवें पुस्तक म्हळ्यार म्हज्या शिस्तीचो एक टप्पो, पूण हे पांचवे कविता संकलन म्हळ्यार म्हज्या काळजाचो एक कुडको. ही फक्त उतरां न्हय, तर आमी निमाणे मेळिल्ले तेन्ना सावन आज मेरेनच्या म्हज्या अणभवाचो आधार. म्हाका सॅबी फर्नांडीसाचे आभार मानपाक जाय. ताणें पुस्तका खातीर मोलाचो वांटो उखल्ला. तशेंच हिरू नायक हाणें पुस्तक बेस बरें छापलां. देव बरें करूं तुमकां. आनी म्हज्या कुटुंबाचेर हांव उपकार मानता. ताणें म्हाका म्हज्या विचारान जगपाची आनी हें पुस्तक पूर्ण करपाची संद दिल्या. आतां हें पुस्तक तुमचें जालें. कवितेचें नांव आसा हांवें पिवप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. जळून कशी एगत किंवा जित्या पाड्याक दसप सोडला. लेवट्या भशेन तांचे हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. रिमोटाच्या तालार तांच्या पयली भशेन नाचप सोडला. रिमोटाच्या तालार तांच्या पयली भशेन नाचप सोडला. पस्त्या तांच्या विनोदाक आतां हांवें हांसप सोडला. लेवटे भशेन तांच्या हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. आनी तांच्या पोशांतल्यान पिवप सोडिल्ल्याक, तांच्या पोशांतल्यान पिवप सोडिल्ल्याक खुबशें हांवें कितें सोडून, खुबशें हांवें कितें सोडून आपल्या भशेन गोलाक धरून गादयेर ते व्हानाक ओडून. आपल्या भशेन म्हज्या गोलाक धरून गादयेर ते व्हानाक ओडून देणग्या खातीर बिल्डराच्या दारार हांवें वचप सोडला. देणग्या खातीर बिल्डराच्या दारार हांवें वचप सोडला. तांच्या फुकट्या मैफलींनी रातभर बसप सोडला. लेवट्या भशेन तांच्या हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. जमनी विकून नागोवप सोडला. भेणांतल्यान भागोवप सोडला. दलालांक घेवप सोडला. गुंडा सोन्याक घेवप सोडला. जमनी विकून नागोवप सोडला. भेणांतल्यान भागोवप सोडला. दलालांक घेवप सोडला. गुंडा सोन्याक घेवप सोडला. लेवट्या भशेन तांच्या हांवें पोशांतल्यान पिवप सोडला. आतां म्हज्या घामाचो पेजेर दीस हांव पिवंक लागला. परत घरचे फुडें काडून अभिमानान पिवंक लागला. आज आमी एक विचार करपाक जाय. तो म्हटल्यार आमी दर आठवड्याक 5 तरी पुस्तकां कोंकणीची येतात. आणि 5 तरी मिनिमम एवरेज पुस्तकां कोंकणीची येतात. पुस्तक येता, प्रकाशन जाता आणि मागीर आमी परत दुसरें पुस्तक प्रकाशनाक मेळटा. मातसो पुस्तक परतूंक जाय अशें म्हाका दिसता. ती म्हणजे कितें, केन्ना उक्ते मळबाचे कार्यावळी सारकिल्ल्या कार्यावळींनी जावं पुस्तक प्रकाशनाच्या कार्यावळींनी हांवें ह्या म्हयन्यान कितें वाचलें हाजेर एक चर्चा जावपाक जाय. हांवें वाचिल्ल्या गजालीचेर चर्चा जावपाक. आज जॉन बाबाचें पुस्तक आयलां. फुडले खेपेक ह्या जॉन बाबाच्या पुस्तकाचेर चर्चा जावंक जाय, वाचन जावंक जाय. सुनील बाबाची कविता कोणी जावं आमच्यात कवी आसा, प्रकाश बाबाची कविता आसा. ह्या आमच्या कवितांचे कविता पुस्तक छापता. पुस्तक सिस्टमीक लायब्ररीत पावता
कोणाक कोणी दिता ते दिता आनी आमचे इश्ट म्हणून आमी घेवन वता ते स्वता वाचतात काय आनी वाचून कवी कळयतात काय हे जे पळय मदलो जो पळय धागो आसा तो आमचो तुटूंक जायना देखून आमी एक नवी कुस करपी आतां म्हणजे आमी कविता ज्यो आमच्यो आठवड्याक 5-5 कविता संग्रह येता म्हयन्याक एक 20-25 कविता संग्रह येता कथा संग्रह येता समीक्षा साहित्य येता ह्या हाचेर आमी बी साहित्यिकांनी दुसऱ्यांचे बी वाचून दुसऱ्यांच्या साहित्याचेर चर्चा करपाक जाय इतलेंच न्ही जाल्यार भारतांतलें बरें साहित्य आपणें हें वाचलें तें वाचलें आपणें हें आवडलें तें आवडलें ही बी चर्चा आमच्या साहित्यिकां मदीं समीक्षकां मदीं प्रेक्षकां मदीं वाचकां मदीं जावपाक जाय जेन्ना ती जी मशागत आसा पळय परत नव्यान ही मशागतीचें वातावरण आमी करपाक शकतले कोंकणी अकादमी पयलीं 17 घडयताले आनी आमकां म्हालगडे आमकां मार्गदर्शन करताले त्या निमतान आमी कविता सादर करताले आनी एक वातावरण उरतालें तें वातावरण आयज जरी ना तरी आमी अशें तरी वातावरण उबें करूं काय कितें अशी म्हाका एक विनंती आसा कोंकणी अकादमी हे सभाघर आसात जाय तेन्ना केन्नाय तुमी सांगलें आमी दुसऱ्या खंयच्या कार्यक्रमा निमतान कोंकणी अकादमीचो हॉल खूब जाल्लो आसा आनी फ्री आसा जाल्यार आमी जरूर सांगातान ही कार्यावळी मुखार घेतात दुसरें एक महत्वाचें पावल म्हटल्यार कितें आमचो वाचका कडलो संबंद आमी वाडोवया लेखकांक सगळें आव्हान आसा सगळे लेखक कवी हांगा जितले आसा बरोवपी आसा ह्या सगळ्यां कडेन मागता तुमचे वाचक तुम्ही सुद्धा त्या लेखकाच्या वाचकांचो क्लब तुम्ही स्वतः तयार करा आणि तुमच्या वाचकांचा क्लब व्हॉट्सॲप वाचकांचो तयार करून आम्ही वाचनात एक नवी उर्बा दिवपी वातावरण गोंयांत उबें करूया ते खातीर कोंकणी अकादमी कशें कितें करूया तुमी गायड करा आमी हें कशें करूया ते तशें करूया जे वरवीं वाचक चळवळ गोंयांत परत नेटान उबी रावतली अशें म्हाका दिसता आनी एक महत्वाचें एक पावल हांव घेवंक सोदता जे प्रकाशाय कडेन काल हांवें शेअर केल्लें आसा हालींच नॅशनल बुक ट्रस्ट ऑफ इंडियाचो व्हडलो पुस्तक मेळावो जालो प्रदर्शन जालें हांव गोंयांत पावल्या वयल्या कोंकणी प्रकाशकांचें पुस्तक प्रदर्शन आख्या गोंयभरच्या आयज जितले प्रकाशक आसा तितल्याय प्रकाशकांचो एक मेळावो 9 तारखेक ह्याच हॉलांत जातलो सगळ्या प्रकाशकांनी बारीक मोठे आपले पुस्तक छापिल्ल्या प्रकाशक हांगा आशिल्ल्या प्रकाशकांक विनंती करता 9 तारखेक तुमकां भोवमान आमंत्रण मेळूं ना मेळूं हें म्हणजे आमंत्रण स्विकारून त्या दिसा मेळाव्याक मुद्दम येवचें आनी हें पुस्तक प्रदर्शन आनी विक्री आनी वेगवेगळे कार्यावळी साहित्य संबंधान कितें बरोवपाच्यो कशे तरेचें एक नवें वातावरण ती मूस तयार करपाची पुस्तकांच्या संदर्भांत लेखकांच्या आनी वाचकांच्या संदर्भांत हें आमी कशें तयार करूया हे खातीर तुमचें मार्गदर्शन तुमच्यो सुचोवण्यो येवच्यो म्हणून मागता